Sărăspor तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सामार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुमिया. पयले तडीक उतरतस ते गेनेझरात गावाक पावले. तडीक लागून मच्छवा वयले देंवतस लोकान जेजूची वळख धरली आनी लोक सगळ्या गावांत थंय हांगा वचून तो खंय आसा तें आयकून पिडेस्तांक तांच्या हातुळणा समेत उखलून व्हरूंक लागलो. देवसार जंयसर तो गेलो, हळ्यांनी जावं शारांनी वा शेताभाटांनी जावं ते पिडेस्तांक वाटेसलान हाडून दवरताली आनी ताच्या आंग वस्तुराचे देगेक पुणी हात लावंक पिडेस्तांक सोड म्हणून तांचे लागीं परातली आनी आपडलेली ती बरी जातली. देवाचे उतर हे. वखाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, सायन्स आतां इतलें मुंदवरला की आमचे मेडिकल प्रोफेशन जावं दी, हेल्थ केअर जावं दी, मोस्ट हायफाय सोफिस्टिकेटेड जाल्यात. सगळे टेक्नॉलॉजी इतले एडवान्स जाला. आतां हर एका आमच्या इलनेसाक आमकां बरी भलायकी ना जाल्यार ट्रीट करूंक भोव सुलभ जाला. सायन्स इतले एडवान्स जाला. पूण जेजूच्या वेळार जो कोण पिडेस्त आसतलो, तांची पिडा जर तर ती गंभीरायेची आसली तर त्या मनशाक मरण तसई. आनी अशें जो कोण पिडेत आसलो तो मनीस बचाव जाय जाल्यार कितें नवें जावं अजाप मात्र घडोवंक साध्य आसलें. आनी अशें जेजू सबार पिडेस्तांक गूण करता, सबार लोकांक नवें जिवीत दिता आनी भलायकी दिता. अशें लोक जेजूचें नांव आयकल्लेंच हरी ताच्या लागसर येतालो. तांच्या कुडीची भलायकी बरी जावन ते नवें जावं आपणावंक ते आशेताले. पूण जेजूचे मिसांव बाहिरीक मात्र न्ही, आंतरीक जावन आसलें. हर एका मनशाक गूण केल्या उपरांत जेजून सांगली ती उतरां, तुज्या बवार्थान तुका गूण केले. आनी अशें हर एक वेळार हर एका मनशाक गूण करतना त्या मनशा ते बवार्थाचें बी जेजून घालें. जर तर एका मनशाक बवार्थ ना आनी तूं मनीस हर एका मनशाक सांगता तुज्या बवार्थान तुका गूण केले, तेन्ना तो मनीस चिंतूंक पावता, कसलो बवार्थ म्हजे थंय आसा. हांव बवार्थान आयलो की हो मनीस म्हाका गूण करता. पूण जेजून त्या मनशाचो बवार्थ आनी एक मट्टार व्हेलो आनी तो बवार्थ जावन आसा देवाचेर गुंडायेचो बवार्थ. आनी अशें हर एक मिसांव कामा वेळार, हर एक अजाप करच्या वेळार हर एका मनशाक मेळिल्लो जेजू तांच्या जिवितांत नवें जावं आपणायता, तांचो बवार्थ गूण करता. आज हे बलिदान आमी आरंभ करता आसतना, हे भेटयत आसतना आमचो बवार्थ कितलो गुंडायेचो. आमी हर एक दीस जेजू लागीं आमी मागतां आनी मागिल्लें आमकां मेळटा आनी खंडीत जावन आमचे ते नवें जावं येता म्हणलो बवार्थ आमचो आसा गी. कितलो गुंडायेचो आमचो बवार्थ. आयच्या पयल्या वचपांत देवान हो सुबीत संवसार रचलो. सगळे रचले मनशा कुळा खातीर, आमच्या खातीर. कित्याक आमच्या खातीर रचले? कित्याक देव आमचो मोग करता. आमी संतोषान आसा जंय, आमकां सगळे सवलतो आसा जंय म्हणून देवान हर एक वस्त, आकाश, अंतराळ, पृथ्वी, सुकणी, झाडां, दीस आनी रात, हर एक इतले सोबीत प्रकृती आमच्या खातीर रचला. आनी आज मनीस ती प्रकृती कितल्या शाबेतायेन दवरता. आमची हर एकल्याची जबाबदारी जावन आसा. देवान आमकां दिल्ले हे वट्टें देणें, ही सोबीत प्रकृती, हो सोबीत संवसार शाबेतायेन सोबीत सुंदर आनी नितळ दवरचो. आनी हर एकल्याची आमची ती जबाबदारी जावन आसा. आमच्या हर एकल्याच्या वैयक्तीक बाबतीन आमी तें करूंक आसा. म्हज्या बाबतीन ही प्रकृती हांवें कशें सांबाळयत, ह्या प्रकृतीक
कशें हांवें नवे सावन दिवयेत देसवाट करनाये नवो जीव दिवंक आमकां आपणे मेळटा. तर हे बलिदान भेटयत आसतना त्याच नवे सवा पासून आमी मागया, आमचो भावार्थ जेजू थंय गूण करया आनी केन्ना आमी भावार्थान मागता खंडीत जेजू आमचे मागणे आयकता आनी जे कितें आमच्या वैयक्तीक आनी कुटुंबीक गरजांक आशिर्वादां जाय ते सर्व आमकां फावो करता. त्याच इराद्यान हें बलिदान आमी भेटोवया. आमेन.